तेन्ना पळय 4 दीस पयलीं मये पंचायतीन सीएम साहेब येयल्लो आनी थंयसर तावान उलयलो सामको सीएम की तुमकां डेव्हलपमेंट नाका काय म्हणून. अरे मयेचो प्रश्न कितकी वर्सां प्रलंबीत आसा तो प्रश्न थंयसरूच दवरपाचो आनी तुमकां प्रायव्हेट प्लेयरांक हांगा जागो विकपाचो आसा. पूण खंयसर तरी हांगासर हे सेकंड जुवारी स्कॅम जे जाता पळय जुवारीन जाला पळय ते हांगा मयान जावपाचो सामको वास मारता आमकां. असो वास की खरोखर तितून 100% कारण जेन्ना पळय हो 4 सर्वे जेन्ना एक्वायर जातले पळय तेन्ना जे फाटी त्याच्या फाटल्यान जवळ जवळ म्हाका दिसता 5-6 लाख स्क्वेअर मीटर जागो असो वेगळट आसतलो. तेजेर ह्या सरकाराचो दोळो आसा आनी हे 100% जशे जुवारीन जसो रियल इस्टेट जे जाला पळय तेच हांगा मयान जातले. हांगा मयाकारांक डेव्हलपमेंट जावन कांयच फायदो जावपाचो ना. कारण जेन्ना पळय मनोहर पर्रीकारान जो कायदो हाडलो 2014 सालान की मयाचे ज्यो जागा आसा घरां आसा कुळागर आसा कोण काजू प्लांटेशन करतात कोण आनी कसले धंदो करतात तेन्ना तेणीन जो कायदो केलेलो पळय तेन्ना कायदो करता आसतना थंयसल्या लोकल मनशाक जाणट्यांक आनी जाणाकार जे आसले पळय देवस्थान कमिटी हे सगळ्या लोकांक घेवन तेणी तो कायदो कसो बरो पडटलो लोकांक पळय म्हणून तो कायदो केलेलो. आनी आतां अशें जाला आतां उलटें जाला हांगासर कारण सीएम साहेब जेन्ना पयलोच चीफ मिनिस्टर जाल्लो पळय तेन्ना कॅबिनान खुर्चेर मनोहर पर्रीकाराचो फोटो दवरलो की तेजे जे विचार आसा पळय तेच विचार आपण फुडें व्हरतलो म्हणून. हांगा उलटें जाला आसा तो फोटो वाडो थंयसरलो नाच जाला आनी तेजे विचार जे आसा पळय ते गेले खंयसर तरी वावन आनी खंयचे भलते जे विचार येवपाक लागले. कारण मयाकार जशे पळय स्वातंत्र्याक जे बलिदान दिल्ले मयाकारांनी आमचो गोंय स्वतंत्र करपाक इतके करून सुद्धा जे कोणी जाणट्यांनी आमच्या गुळयो घातलेल्यो ते जावन गेले तरी आसतना हांगासर आमकां मयाकारांक अजून न्याय मेळलो ना. आमचे मैम नागरीक कृती समितीन ते 2 दीस पयलीं विचुले हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी ह्या बाबतींत सगळं सविस्तर तेंच्यांनी सगळे मांडलेले आसा. तेंच्यांनी सीएमाकूच जे कितें सांगता ते सांगला आनी जो आमचो आमदार आसा श्री प्रेमेन शेट हो बीन म्हाका खबर ना म्हणजे तो सांगता आनी हो तकले हालयता गणसापयर कसो असो हो हांगासर आमकां डावट बांदलेलो आसा. तर बारीक पळोवशीत आमी आमच्या कृती समिती बरोबर फूल आसा कारण आमचे जे ही कृती समिती जेन्ना स्थापन जाल्ली पळय तेन्ना म्हाजे वडील सुद्धा तेन्ना फाउंडर मेंबर म्हणून आसा आनी हे जे कृती समितीचे बरोबर जे पण डिसिजन घेतला पळय ते सगळे गांवकारांक आमकां मान्य आसतले. आनी तसोच आमचो पक्ष 100% ह्या आंदोलनाक किंवा ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक 100% जर ओपोज करपाक जाल्यार बारीक आमी जर चिंतीत जाल्यार आमचो मयाकारांचो प्रश्न सुटलो ना. मयाकारांक अजून सारखे 24 तास जर 12 तास उदक मेळना. बरें मयान जर हेजी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज येता जाल्यार ताका रोड्स केदे जाय पडले हो विचार करपाक जाय. लोकांची शेतां आसा शेतां करतात अजून शेताचे तसोच प्रश्न आसा आनी सीएम साहेब सांगता की बीजेपी गव्हर्नमेंटान सनता दिल्या म्हणून दिस इज दॅट क्लास 2 म्हणजे ती सनद सुद्धा मेन्शन केले ना हांगासर फक्त प्रोविजनल डिक्लेरेशन म्हणून दिलेले आसा. म्हणजे फक्त काय ना 14 2014 जेन्ना पळय चालू जाल्लेले आसा पळय ते फक्त हांगासर जे इलेक्शन येता पळय तेन्ना 6 म्हयने सनदा भायर जातात आनी लोकांक दाखोवन दितात की तुमकां फक्त हो बीजेपी गव्हर्नमेंटूच ही सनदा दितले म्हणून. म्हणजे हे फक्त आमच्या मयाकाराच्या कानान घालपाक आसा. हे आमी कशेंच टॉलरेट करून घेवचे ना. ह्या प्रोजेक्टाक आमकां 100% आमी प्रोजेक्ट ओपोज करतात आनी जशे आमचे कृती समितीन सांगला आनी जशे आमी ग्रामसभेक हो ठराव जो पास करून घेतलो आसा तितून 2 ठराव आमी पास केलेले की प्रोजेक्ट हो ह्या सर्वे नंबरान आमकां नाका. जे जागो जे आसा पळय जे देवस्थानाच्यो आसा लोकांची घरां आसा थंयसर काजू बागायती आसा आनी दुसरो जो आसा पळय जो पर्यंत मया कॉन्स्टिट्युएंट प्रॉपर्टीचो जो सब्जेक्ट जर सुटाना तो पर्यंत मयान कसले प्रोजेक्ट हाडूं नाका. पयलीं लोकांचे डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार प्रश्नच पळय आमच्या कडेन घरां आसा जर आमी बारीक जर पळोवंक वयशी जाल्यार आमच्या मनशाक कितें जाय जेवण जाय कपडे जाय आनी घर जाय. कपडे आमी हातपाय मारून सगळे आमच्या जाणट्यान आमच्या सगळ्यांनी कपडे आमी घेता आमच्या स्वताच्या हातून. जेवण सुद्धा आमी तयार करता घर सुद्धा आमी केला पण घर आमच्या नांवार ना. म्हणजे घर आसून आमी बेघर अशी परिस्थिती जाला आनी ही जी परिस्थिती आसा ती हे गव्हर्नमेंटान हाडलेली आसा. हे गव्हर्नमेंटाक एक तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लियरली सांगता जो पर्यंत आमचो प्रश्न मिटाना
तो पर्यंत कसलेच प्रोजेक्ट मयान हाडपाचे ना. तशेंच ही जी तुमच्या भितरल्या भितर कितें जे प्लॅनिंग आसा, जो पळय जुवारी 2 म्हणून गोंयान जो करपाचे आसा पळय, तो खंयसर तरी आमी तुमकां करून दिवपाचे ना.